हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर सरकार इलेक्शनां येतात तशे नवे नवे स्किमी हाडीत आसा. गेल्या फावटी आमकां ह्या सरकारान जनता दरबार, सरकार तुज्या दारी, प्रशासन तुज्या दारी अशे तरेतरेचे स्किमी हाडले. पूण हे स्किमी फ्लॉप ठरले. जनता दरबारान जे प्रश्न विचारले ते हांकां केन्नाच सॉल्व करपाक जावंक ना आनी जनता दरबार हो प्रोग्राम टोटली फ्लॉप ठरलो सारको. आतां परत सरकारान स्कीम हाडल्या, सरकार तुज्या दारी. आतां दारार येवन कितें करतले तुमी? अरे ते म्हाजें घर हाडलेलें मरे तुमी, ते कोर्टान पावले मरे. म्हाजें घर जें हाडलेलें न्हू तें कोर्टान पावलें, कितें रे? सो म्हाका एक सांग, हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदतां, नथींग पर्सनल, तुका हांव प्रश्न विचारपाक सोदतां की सरकार सारको चलना, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां सारकी चलना, गव्हर्मेंट सर्वंट आहात ते काम करिना, आमदार सारकें काम करिना, मंत्री सारकें काम करिना, कितें? जी तुम्ही लोकांच्या दारार येवपाक सोदतात ते कुणी आफयल्या तुमकां दाराचेर? तुमकां सरकाराक दाराचेर कुणी आपयले? आनी लोकांच्या दोळ्यांक कित्याक उदीक लायता? आयज जी म्हारगाय जाल्या तेचेर विचार करपाची गरज आसा. आयज भुरग्यांक जॉब ना, कितले अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेले आसा तेचेर आयज विचार करपाची गरज आसा. प्रायवेट सेक्टरान सुद्दां भुरग्यांक जॉब मेळना, तेचेर आयज विचार करपाची गरज आसा. धंदो करतलो जाल्यार सपोर्ट मेळना सरकाराचो, तेचेर विचार करपाची गरज आसा. आमचे जमिनी कितें आयज भायले लोक जे येवन घेतात आनी आमकां मागीर तेच्या खातीर झगडचें पडटात, कितें? आनी तुमी जी कन्वर्जन आयज वाडयलेली आहा तेचेर आयज विचार करपाची गरज आसा. आमची न्हंय सेफ आसा? आमची रानां सेफ आसा? रानांनी आग कशी लागता ती पळया मरे. आमचे काजी बिजी कशें नश्ट जाता ते पळया मरे. तुमकां आमी दारार येवपाक हाडूंक नासलेले, तुमकां थंय धाडलेले आमची कामां करपाक, हें माणकुलें गोंय राखपाक, आमचें पर्यावरण राखपाक, कितें? भुरग्यांक ह्या यूथ जे बाबडे पास आवट जातात न्हू तांकां जॉब दिवपाक. जाल्यार तुमी तें करचें सांडून आयज तुमी हे नाका जाल्ले नाचे करतात. सरकार तुज्या दारी, प्रशासन तुज्या दारी, जनता दरबार. कोणाक फटयतात रे? कोणाक फटयतात? आनी हें जर सपोज एक सामान्य मनीस जर विचारीत तुमकां जाल्यार मागीर तो मनीस वायट कित्याक विचारपाचें न्हू रे बाबा? म्हटल्यार तुमीच हुशार, तुमीच अती शाणे आनी लोक सगळो पिसो, कितें? अरे म्हाका तुमी आयज जी म्हाका एक सांग, तूं जी स्कीम आयज हाडटा न्हू सरकार तुज्या दारी, म्हटल्यार तुमी डिपार्टमेंटां सारकी काम करिना. जाल्यार एक काम करा मरे, ती डिपार्टमेंटां बंद करा, एक व्हडली बस घेया, त्या बसीन भोंवा सगळ्या गांवांनी, सरकार तुज्या दारी येयले आमी, सरकार तुज्या दारी, सांगा कितें कामां आसा ती. सगळी एक बसीन बसा, सगळे जाण, आमदार एका बसीन बसा, मंत्री एका बसीन बसा, गव्हर्मेंट सर्वंटांक एका बसीन बसा आनी बोडय सगळे कडेन. तुमी नाचे करून सोडले हो टायमपास म्हणून म्हणटा हांव. इनएक्सपिरियन्स लोक आयज थंय एसेंब्लीन बसलेले आसा, जेंकां एक्सपिरियन्स ना आनी जेंकां विचार करपाची क्षमता ना, जे नाका जाल्या लोकांक हे पिश्यान काडटा. आनी आयज आमी लोक, आयज आमचे सुशिक्षीत लोक वगी रावन आयकता. आयज एडवोकेट वगी आसा, दोतोर वगी आसा, इंजिनियर वगी आसा, मागीर सायंटिस्ट वगी आसा, बरे बरे लोक वगी आसा. उलया मरे सर, हांव तुमकां सर म्हणटा, उलया मरे. आयज तुमी उलयले जाल्यार गोंय वाचतलें मरे. शिक्षण कसले कामाचें तुमी जर वगी रावले जाल्यार. आयज तुमचे कडेन क्षमता आहा सरकाराक हो प्रश्न विचारपाची आनी तुमी त्या लेवलाचेर तांकां विचारपाक शकता, कितें? आनी विचारपाक जावो. आयज हे सरकार आमच्या भुरग्यांचे फ्युचर डावार लावपाक उठलेलें आसा. आयज हे सरकार सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेलें आसा. कितें सांगपाक येतलें आमकां दाराचेर? रानां काबार केली म्हणून, शेतां काबार केली म्हणून पुरून, आमचे जंगली जनवरांक रस्त्यार हाडली म्हणून सांगपाक येतले, म्हारगाय वाडयली म्हणून सांगपाक येतले, कितें रे? क्रायम वाडयला म्हणून सांगपाक येतले, रेप वाडलो, मॉलेस्टेशन वाडले, बाकीचे केसीस वाडले, ड्रग केसीस वाडले, स्टुडंटांचे मरपाचे, सुसायड करपाचे केसीस वाडले. हे सांगपाक दाराचेर येतले आमच्या? कितें सांगपाक येतले? कितें बरें दिलां तुमी आनी कितें बरें केलां तुमी जे आमच्या दाराचेर येतले? दारार येवं नाका, हांकां धांवडून घाला. देव बरें करूं.